आज नवीत न्ही जायतो काळ तो जायत्या वर्सां आनी सुवार्ता तुका आनी म्हाका आमकां लाभल्या देखून आज ही महिमा आमी देखता आनी ह्या सुवार्ते वरवीं संवसारांत मेळनासलो खरो मोग अपरिमीत मोग दैवीक मोग निस्वार्थ मोग तुका आनी म्हाका आमकां बापान दिला आयच्या पयल्या वचपांत आयकोवया एफेसकारां बरयल्या पत्रांत आनी आवस्वर 3 आनी वळ 14 तावन 20 पर्यंत ऐका वयर कितें बरयलां क्रिस्ताचो मोग कोणाचो मोग क्रिस्ताचो मोग संवसारांत कोणायचो तुका मोग मेळना जाल्यार परवाना कांय फरक पडना वो मोग तुवें जोडलाय तर आपणायलाय तर तुजो कन्न घेतलाय तर आनी ताजो मोग तूं तुजो कन्न घेताय तेदार तूं आनी हांव आमी कितें जाता ऐका ह्या पासून हांव बापा उजी सरपडोन मागता सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपले नांव ताचे तावन घेता आमी एक कुटाम जाता खरेंच बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो मोग आमच्या काळजांनी खरेंच रोंबला तर रावला तर आमी सर्गी आनी संवसारी कितें जाता हर एक कुटाम आपले नांव ताचे तावन घेता आमी देवान विंचलेले कुटाम जाता भागी कुटाम भाग्यवंत कुटाम भाग्यवंत कुटाम म्हणटाना जेजू गोमोरयेक आनी जुजेक मुखार दवरनाकात तेन्ना ओडोली हांगा थोड्यांनी हांगा उल्लेख केलो सगळ्या आमच्या कुटुंबाक तुवें सांगात हाडलाय सगळ्या आमच्या कुटुंबाक तुवें एकवटीत दवरलाय हा सुवार्थ मारीपात ही स्वता मिस्तर गुटू आमकां कळीत करून आमच्या सगळ्या कुटुंबाक तुवें तुज्या एकवटांत हाडलाय तेन्ना काल उलो दिला ह्या नव्या वर्सा पयलें तुजी म्हजी आमची सुवार्थ जावं दी आमकां लागीं आसलेल्यांक कोणाक त्यांनी लाभोंक ना तांकां आनी तेदा पळया ह्या नव्या वर्सा तुमचो संतोश कितें जातलो तुमचे कुटाम हांगा बांदून हाडलेले कुटाम मात्र न्ही आतां आयकलें खंय सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपले नांव ताचे तावन घेता परचेका रिती वेळा ह्या भयणीन प्रेसिलान हांगा उसारली उतरां तुमी आयकली साबार काळ ती मागोन आसली तिणें रितीर केल्या अवस्थे रिती केल्या गोवांनी केल्या धाकट्या पोतांनी केल्या आनीक पोत बाकी आसलो ताणें करीच म्हणून कशें म्हणी कित्याक ताच्या सवालांक जाप दिवंक तांकां जायनातलें पूण आदल्या म्हयन्यांत ह्याच म्हयन्यांत बापायन आनी पुतान परतून सांगाता मेळून रितीर केली दोगांयनी ताजे उपरांत तिणें पोर मागलें देवाचें उतर आयकोन आज आमी 4 जाणां एका मौनाची जाल्या आज आमी 4 जाणां भावार्थांत जेजू समेत एक जाल्या संतोष वय की न्ही समाधान वय की न्ही एकवट वय की न्ही कुटाम लागीं आयलें की ना एकामेकाच्या सुखात वांटेले जातात की ना ताजे वर्त संतोश आगी तरी कुटुंबांत आसले सकट सांगात आसा एकवटांत आसा मोगांत आसा उजवाडांत आसा हर एकांत मागण्यान धरलें कामान धरलें जेवणान धरलें भायर भितर वेताना धरलें सांगात आसा तर आमी ह्या तुमची भुरगीं मोग सोदून भायर वेतात इश्टागात सोदून भायर वेतात आधार या कोणाचो सांगात सोदून भायर वेतात आज कित्याक गेल्यात कित्याक वेतात आमी सोम्याच्या एकवटान ना देखून आमचे कुटाम आमी एकवटान ना आज जायचे ओ मोग जेजून दाखोवचो तो मोग हांवें आपणायल्यार पावना ओ मोगच तुका आनी मागीर तुजे मारिपाक हेरांक जेजूच्या त्या मोगांत एकवटायचे देखून सो क्रिस्ताचो मोग आपणाया म्हणचे हांवें